नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. अंतराळ मळार आनी कृत्रीम बुद्धिमत्तेंत भारतीय तरणाट्यांचो वाडत वचपी सहभाग नवे क्रांतीक जल्म दिता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान आयज प्रधानमंत्र्यांनी लोकां कडेन संवाद सादलो. हो ह्या कार्यावळीचो 119वो भाग आशिल्लो. नवे तंत्रगिन्यान स्विकारून ते आपणावपाक भारतांतले लोक मुखार आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें. अंतराळ मळा प्रमाण भारतूय कृत्रीम बुद्धिमत्तेच्या मळार आपली वळख नेटान स्थापन करपाक लागला अशें तांणी सांगलें. ह्या मळावेल्या संदर्भांत पॅरिसांत जाल्ले परिशदेंत भारताची प्रगतीची संवसार तोखणाय करता ताचो अणभव प्रधानमंत्र्यांनी प्रेक्षकां मुखार मांडलो. फुडल्या दिसांनी आमी राष्ट्रीय विज्ञान दीस मनयतले हाचो उगडास करून दितना आमच्या भुरग्यांक विज्ञानाची आवड जावप गरजेचें आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. हे नदरेन तांणी एका दिसा खातीर विज्ञानीक ही कल्पना मांडली. नागरिकांनी आपल्या सोयी प्रमाण एक दीस वेंचून काडून संशोधन प्रयोगशाळा, ग्रहालय वा अंतराळ संशोधन केंद्रांक भेट दिवन शास्त्रज्ञ म्हणून जिणेचो अणभव घेवचो अशें आवाहन प्रधानमंत्री मोदी हांणी केलें. फुडल्या म्हयन्यांत 8 मार्चाक मनोवपी संवसारीक बायलांचो दीस आमच्या महिला शक्तीक वंदना दिवपाची एक खाशेली संद आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. ह्या बायलां दिसा म्हळ्यार 8 मार्चाक आमी आमची सोशल मिडिया खातीं देशांतल्या कांय प्रेरणादायी बायलांक एक दीस दितले. ह्या खात्यांचेर ती आपलें काम, तांचे मुखावेलीं आव्हानां, अणभव ती देशांतल्या लोकां मुखार मांडटली अशें तांणी सांगलें. नमो ॲपाचेर हे खातीर तयार केल्ल्या माचयेवेल्यान बायलांक ह्या उपक्रमांत वांटो घेवपाचें आवाहन प्रधानमंत्री मोदी हांणी केलां. तंदुरुस्त आनी निरोगी राष्ट्र जावपा खातीर भारताक लठ्ठपणाची समस्या पयस करची पडटली अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. ही समस्या वाडत आसा आनी हें दाखोवपी आंकडेवारी गंभीर आसा. आमी ही समस्या सामुहीकपणान ल्हान यत्नांनी हाताळपाक जाय अशें तांणी सांगलें. लठ्ठपणाक तोंड दिवप ही वैयक्तीक निवड न्हय तर आमच्या कुटुंबा प्रती आमची जापसालदारकी आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. लोकांनी आपल्या आहारांतल्यान खावपाच्या तेलाचो वापर 10% उणो करचो अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार केलें. देशांत 10वी आनी 12वीची परीक्षा सुरू आसा तिचोय उल्लेख प्रधानमंत्र्यांनी केलो. परीक्षा दिवपी विद्यार्थ्यांक खुशाल आनी ताण मुक्त रावपाचो सल्लो प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार दिलो. सगळ्यांक खातीर भलायकी हो आपल्या सरकाराच्या सबका साथ सबका विकास संकल्पाचो मुखेल स्तंभ आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. मध्य प्रदेशांतल्या छतरपूर जिल्ल्यांतल्या बागेश्वर धाम वैजकी आनी विज्ञान संशोधन संस्थेचो बुन्यादी फातर बसयतना प्रधानमंत्री मोदी उलयताले. गरीब कॅन्सर दुयेंतींक हे संस्थेंत फुकट उपचार मेळटले अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. कॅन्सरा आड झुजपा खातीर अंदूच्या अर्थसंकल्पांत जायत्यो घोशणा केल्यात अशें कॅन्सराचेर उपचार करपा खातीर सरकारान केल्ल्या यत्नांचो उल्लेख करीत प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. कॅन्सराची वखदां सवाय करून फुडल्या 3 वर्सांत दरेका जिल्ल्यांत कॅन्सराचे डे केअर सेंटर सुरू करतले अशें तांणी सांगलें. तशेंच जिल्लो हॉस्पिटलांनी कॅन्सराचे दवाखाने सुरू करपाची घोशणा तांणी ह्या वेळार केली. फाल्यां सावन सुरू जावपी 3 दिसांच्या विधानसभा अधिवेशनांत केगाचो अहवाल सादर करप हो सगळ्यांत म्हत्वाचो भाग आसतलो अशें दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांणी म्हळां. विधानसभेच्या पयल्या अधिवेशनांत सगळ्या आमदारांक सोपूत दितले अशें विधिमंडळ पक्षाचे बसके उपरांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत मुखेलमंत्री गुप्ता हांणी सांगलें. फाल्यां विधानसभेचे सभापती आनी उपसभापतींची वेंचणूक जातली अशें रेखा गुप्ता हांणी सांगलें. समाजसेवक स्वामी दयानंद सरस्वती हांच्या जयंती निमतान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी तांकां श्रद्धांजली ओंपल्या. स्वामी दयानंद सरस्वती हांणी शिक्षण आनी समाज सुदारणे खातीर केल्ल्या वावराक लागून समाजांत सकारात्मक बदल घडले अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सोशल मिडियावेल्या एका पोस्टा वरवीं म्हळां. इतल्यान राष्ट्रीय खबरापत्र हांगा सोंपता. आकाशवाणी पणजी खबरां विभागाचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 तो मेरेन नमस्कार.